सगळीं आमी लागीं सोऱ्या दोनों देवाक वखाणुया आनंद आमचो ताका सोया तारणा तूं करप दोनिया जिविता तूं सोडून दोनिया आमकां भुरग्यांक तूं वागताकूय तुज्या राज्यांत व्हरून पावय तारणाक तूं घडोवप दोनिया जिविता तूं सोडून दोनिया आमकां भुरग्यांक तूं वागताकूय तुज्या राज्यांत व्हरून पावय। सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं। तुका जेसू कृपा दिवं। माय मोगाचो विखाराच्या मिसाच्या बलिदानान आज किरीत भाशेन आमी मागतल्या सुपून गेल्या स्वामी फामिलीच्या हांच्या सगळ्या मरून गेल्या घरच्यां पासत तशेंच फारिया फामिलीच्या सगळ्या घरच्यां पासत किरीत भाशेन देवान सासणाचो विसव दिवन सुर्गीचें सूख फावो केल्या पुरो म्हूण मागुया। आज किरीत भाशेन बरी भलायके खातीर मागता सांताना वालीस आपली बरी भलायके खातीर देवा लागीं मागूंक लायता। आज सगळ्या मरून गेल्ल्या एक्स मेंबर्स पात्रोंग स्पोर्ट्स क्लब हांचे खातीर आमी किरीत भाशेन मागता देवान तांकां सासणाचो विसव दिवं म्हूण तांचे खातीर मागुया। आज बाबा भयणीनो आमी किरीत भाशेन 9 आनी 7 वर्सां मानेवोन पाद आग्नेलाची आमी समोरमता तेन्ना किरीत भाशेन ह्या आमच्या गोंयच्या पुताक किरीत आल्ताराचो मान फावो जावंक आमी ह्या मिसाचे भेटेन कोतकोत्यान मागुया। आयच्या दिसाक सायबिणीची भेट ह्या गोरब्यांनी जाता। इग्रेजा गिलबर्ट वाज पेंटा जॉन पेरेरा दाबोलीं क्रिफ्लॉन डिकोस्टा आनी आल्तू दाबोलीं सिल्वेस्टर फेर्नांडीस तशेंच आज भावार्थाची ड्युटी पेटयतात आल्तो चिकाली रोसारियो आल्बुकेर आनी फामील आनी दाबोली मार्ता मिलाग्रिना सोजा आनी फामील हे सगळे आमच्या भावा भयणांचे सायबीण मायेचो आशिर्वाद पडून किरीत भाशेन ह्या आमच्या मानेवंत आग्नेलाचोय तांचेर आशिर्वाद पडून बरी भलायकीन तांकां राख आनी सांबाळ म्हूण तांचे खातीर मागुया। बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं। प्रितीच्या भावा भयणीनो आयचो विशय मानेवंत आग्नेलाचे स्फूर्तेन शुभ वर्तमानाचे कोडेगान परकोटणार जावया। जेजूच्या शिसांनी आसा थंयसरूच न्हय पूण सुडसुडायेन वेगवेगळ्या मनशां सोरी आनी तरेकवार मळांचेर शुभ वर्तमान परकोटूंक वचूंक जाय। शुभ वर्तमानाचें खाशेलपण म्हळ्यार जेजून आपल्या भौशीक जिवितांत परकोटलोले उतर आनी तशेंच जेजू वयर शिसांनी परकोटलोली बरी खबर। पवित्र स्नानांत हें मिसाव आमकां फावो जाला आनी तिरावणे संस्कारांत आमकां यादनीक प्रवादी आनी राय म्हूण मागल्यांत। हें आमचें मुन्यारपण वळखून जेजून केलां तशें उतरान करणेन आनी जिविताचे देखीन वेगवेगळ्या परिस्थिती मदें पवित्र आत्म्याच्या लोकलोकान बरे खबरीची नीस परकोटणारा आमी जावंक आमकां उलो। परिशोधीक वाट चलतना दुसऱ्या वरवीं परकोट जाल्ली बरी खबर आमी आयकूंक तशेंच जिविताचे यात्रेंत भेटतात तितल्यांकूय बरवासो दितली काळजीदार संदेशकारां जावंक आमकां केरीत आपोवणें आसा। नव्यान आमचो भावार्थ जागोवंक समारोपूंक आनी ह्या वरवीं बरे खबरेची संदेशकारां जावंक अदीक नेटान पावलां मारूंक ह्या मिसा बलिदानांत मागुया। आनी पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर पयले सुवातेर आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवन देवाचे काकलुती कुलो मारून आमी सगळीं बरोबर म्हणुया हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता
मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून आनी वळे सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच आंकवार मारी सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सूर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सुम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. भोव सुर्गींच्या बापा, आमचो शाराती कसो मानेवंत मानेवंत आग्नेला किरीत भाशेन आमच्या देवाची भक्ती करतल्यांक ल्हान व्हडानो आमच्या देवाची वाखाणी करूंक तुवें आमकां दिलोय. उदीक आनी उदीक आमकां ह्या मानेवंताची भक्ती करतना ताका आल्ताराचो मान फावो कर म्हूण तुजे कडेन आमी मागता. हे बाग आमकां मेळटलें आनी तूं दितलोय म्हूण आमी विस्वासान प्रार्थना. आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान रासवूत चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेले वाचप. हांवें जिवावान म्हज्या दर्शनांत अशें पळयलें, स्वर्गाचें दार उक्तें जालें आनी तुतुरे सारको सादवतलो जो ताळो हांवें आदीं आयकल्लो ताणें म्हाका सांगलें, हांगासर वयर ये आनी फुडाराक कितें घडटलें तें हांव तुका दाखयतलों. रोखडोच म्हजेर आत्म्याचो भार आयलो. थंय स्वर्गार एक शिवासन आसलें आनी ताचेर कोण एकलो बसलोलो. ताचें मुखामोळ एका जिगजिगीत माणका परी आनी एका तांबड्या मोतया वरी जगजगतालें. सोदरे भोंवती माणका सारकें लोकलोकीत एक दोंडुबाल आसलें. ह्या शिवासना भोंवती 24 सोदऱ्यो आसल्यो आनी तांचेर धोवे न्हेसलोले आनी तकलेर भांगाराचे मुकूट घालून बसलोले 24 जाणटे आसले. शिवासना थावन भायर सरताली जोगलावणी आनी गडगड्याचो आवाज. शिवासना मुखार 7 पेटलोले दिवे जळटाले, ते देवाचे 7 आत्मे. सोदरे मुखार सुर्याकांता इतलो धवो कोंचेचो सोमदीर कसो आसलो. सोदरेच्या माजार आनी भोंवती फाटल्यान आनी फुडल्यान जायत्या दोळ्यांच्यो 4 जिव्यो रोचणां आसल्यो. पयली रोचना एक शिव कसो दिसतालो, दुसरी एक पाडकुलो कसो, तिसऱ्याक एका मनशाचें तोंड आसलें आनी चवथी रोचना एके उट्टे गोणी वरी दिसताली. 4 जिव्या रोचनाक एक एकल्याक 6 पाकोटे आसले आनी ताका भोंवती भायल्यान आनी भितरल्यान खूब दोळे आसले. दीस आनी रात थांबनासतना त्यो रोचना गायताल्यो, पोवीत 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 सर्वेस्पोर देव सोर पदवेदार, तो आसलो, तो आसा आनी तो येवचो आसा. जितले पावटी त्यो रोचना सोदरेर बसला आनी सदां सर्वदा जियेता, ताका मोहिमेची, स्तुतीची आनी दिनवासनेची गितां गायताल्यो. तितले पावटी 24 जाणटे सोदरेर बसला, ताच्या पांयां पडटाले आनी सदां सर्वदा जियेता ताची पुजा करताले. आपले मुकूट सोदरे मुखार उडोवन ते म्हणटाले, आमच्या सर्वेस्परा देवा, तुका फावो स्तुती, पदवी आनी मोहिमा, कारण सगल्यो वस्तू रोचल्याय तुवें आनी नासलें तितलें तुजे खुशे वरवीं जल्माक आयलें. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, पोवीत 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 दलबारांचो सर्वेस्पोर तूं. पोतून म्हणया,
पोवीत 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 दोलबारांचो सर्वेस्पर तूं. देवाच्या पोवीत मंदिरांत सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. देवाचे पदवेन बांदलेले मळब पळोवन सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. जबाब पोवीत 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 दोलबारांचो सर्वेस्पर तूं. देवाची व्हडली वर्ती कर्तुत्वां नियाळून सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. देवाची सोर नाशिल्ली मोहिमा समरून सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. जबाब पोवीत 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 दोलबारांचो सर्वेस्पर तूं. शिंगां गाजोवन विणे किन्नऱ्यो वाजोवन सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. घुमट धरून खुशालकायेन बुरकटून सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. जबाब पोवीत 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 दोलबारांचो सर्वेस्पर तूं. सुतार धरून वेणू वाजोवन सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. सणसणीत टिणटिणीत कांसालाचेर सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. देवान तुमकां जीव प्राण दिला, सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. जबाब पोवीत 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 दोलबारांचो सर्वेस्पर तूं. उद्गार Alleluia, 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 Alleluia. हांवें तुमकां विचून काडल्यात. तुमी वचून तोखतात तसलीं फळां दिवची म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्क पोरमणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. आनी ताणें तांकां सांगलें, आख्ख्या संवसाराक वचात, सगळे रोसणेक शुभ वर्तमान परगटात. बावाड दवरतीत आनी पवित्र स्नान घेतीत ती सोडवण जोडटली, पूण बावाड दवरिना जातीत ती कास्तीचें फॉर्मोण घेतली. बावाड दवरतल्या सवे ह्यो खुणां दिश्टी पडटल्यो. म्हज्या नांवान देंवचार काडटली, नव्यान भासो उलयतली, सोरोप दवरतली आनी जीव काडपाचें कितेंय ती पियेतीत बी तांकां तें वायट जावचें ना. पिडेवंतांचेर हात दवरून ती तांकां बरी करतली. आनी सोम्या जेसून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. तांणी वचून सगळे कडेन शुभ वर्तमान परगटलें. सोमी तांचें उतर तिरायतालो. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगार बाबा भयणीनो, आयच्या दिसा किरीत भाशेन आमी देवाचें उतर आयकलां. वचात, आख्ख्या संवसाराक म्हजी बरी खबर परगटात अशें आज्ञा जेसून आपल्या शिसांक दिली. आनी पयलीं क्रिस्तांवां फकत आपुणूच आपणा भितर भिवून आसलीं, कित्याक जेसूक धरलेलो, ताका खुर्सार मारलो आनी तो मेलो. आनी ही बरी खबर परगटूंक तांकां आवगड जालें, कित्याक आपलो गुरू आपले बरोबर नासलो. हाका लागून खुशी तरेन परगटले. पूण सवकास जेन्ना बाबा भयण आमी जाणाव 50व्या दिसा पवित्र आत्मो तांचेर देंवलो तेन्ना तांकां स्फूर्ती आयली, बळ आयलें. दे वे एनलायटन. आनी जेन्ना मनीस आपले भितर बाबा भयण खरेंच तो सगळे नियाळटा तेन्ना उदीक पवित्र आत्मो ताचे भितर एक शक्ती दिता. आनी शक्ती शिसांक मेळ्ळ्या उपरांत
तांणी आनी रावंक नात एकामेकाक 8व्यो भासो उलोवंक लागले. दे स्टार्टेड स्पिकींग इन डिफरंट टंग्स. दुसऱ्यो दुसऱ्यो भासो उलयता आसतना दुसरे जे मनीस आसले देसांचे तांकां त्यो भासो सजमल्यो आपल्या भाशेन उलयतात. आपल्या भाशेन ही देवाची बरी खबर सांगतात म्हूण ते आयकूंक पडले. आनी हें करता आसतना शीस एका जाग्यार रावले नात. देसा देसांनी भासा भासांनी आनी गांवां गांवांनी वचून ही जेजूची बरी खबर दुसऱ्यांक तांणी परगट केली. आज आमी मानेवंत आमी कितें भाशेन आग्नेलाची 9 आनी 7 वर्सां पुण्यतिथी समारंभाव. कित्याक काय बाबा भयणीनो, आपल्या जिवितान बाबा भयणीनो मानेवंत आग्नेलान कितें भाशेन देवाची उतराची समजुणी बरे तरेन समजलो. आपल्या जिवितान ती पाडूंक तो वावुरलो आनी आपल्या जिवितान तो जियेलो. अशें म्हणटात की आपल्या जिवितान प्रवचन करता आसतना लोक ताचें प्रवचन परतून परतून आयकतालो. गुडीक देवाचें उतर सांगता आसतना देवाचें उतर आपल्या जिवितान पयलें जियेतालो. एका गांवांत तो किरीत भाशेन वावुरता आसतना कुमटा तो वावुरता आसतना दोगा समुदाया मदें दुस्मानकाय आसली आनी थंयसर ताणें किरीत भाशेन प्रवचन 8 दिसांच्या प्रवचनाक शर्माव सांगलें. तरी आसतना हो लोक एकामेका सोबे भाव भयणो एकवोट करूंक सोदिनासलो. 9व्या दिसा मानेवंत आग्नेलान तांकां सांगलें, तुमची काळीज दारुणायेक पावल्यात, तुमची मनां जोड जाल्यात, तुमी देवाचें उतर आयकूंक सोदिनात. असल्या वेळार ताणें खोडेगान शर्माव सांगून म्हणलें, आजतान ह्या नोवेनाचो दीस सोंपता. म्हाका दूख भोगता तुमचे मदें आजून झगडीं आसात, तुमचे मदें आजून दुस्मानकाय आसा, तुमचे मदें आजून शांती ना. बाबा न्हू मीस जाल्या उपरांत भायर तो आयलो तेन्ना ताणें पळयलें हो समुदायाचो दोनूय समुदायाचो लोक एकामेकाक भेट करतालो, एकामेकाक ताणें वेंग मारतालो, एकामेकाक शांतीचो उमो दितालो. एके भाशेन एकामेकाक बोगसून ते मिसाचे भेटेन वांटो घेतला. निमाणें घरा वयचे आदीं एकामेकाक ती उलोवंक लागलीं. आनी ही नवसर न्ही बाबा भयणो आग्नेलाच्या ह्या देवाच्या उतरांतल्यान जाली. जायते फावटी देव आमकां ह्या संवसारांत जियेता आसतना बरे परगटना जावंक आपयता आमच्या उतरांनी, आमच्या खोर्न्यांनी आनी आमच्या वेव्हारांत. इट इज डिफिकल्ट टू लीव द वर्ड ऑफ गॉड. जायते फावटी आमकां आवगोडां येता. आमकां दुसरो इश्ट आसा तो जायते फावटी घडयेक आमकां फकाणां कोत्ता, फालां मारता. घडयेक आमचो शेजारी आमकां आयकना, घडये आमचीं घरचीं आमकां म्हणटात तकलेन पिसाट. असले वेळार आमी कितें करतलीं? हें देवाचें उतर पयले सुवातेर आयकुया, देवाचें उतर आमच्या काळजान रिगोवया, आमचें जिवीत बदलूंक आमी वावरुया. आमचें जिवीत बदलल्या उपरांत दुसऱ्यांक आमी बाबा भयणीनो तें आमच्या वेव्हारांतल्यान, आमचे देखींतल्यान दुसऱ्यांक दिवंक आमी गोवाय जावया. हेंच मानेवंत आग्नेलान केलें तशें आमी करूंक ताची कृपा आमकां मागून घेतना बेगीनूच ताका आल्ताराचो मान मेळून बाग्योंत म्हूण पवित्र सभेन परगटू म्हूण ताचे आनी ताचे विणवणेन आमकांय सगळ्यांक कृपा आनी बोड मागून घेवया. उबी रावया आनी ह्या वेळार बाबा भयणीनो कांय आमची मागणी किरीत भाशेन ह्या वेळार आतां आमी उबारुया. आमचो पाप साहेब फ्रांसीस, बिस्म साहेब फिलीप नेरी आनी सगळ्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचेर तीर बावार दवरून आपल्या गवळीक वावरांतल्यान आनी आपल्या जिवितांतल्यान जेजून शिकयलेल्या तत्वां प्रमाणे चलून आपले परजेक उत्तम नमुणे जाल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाल बाबा तुझी मागणी आयक आनी आमची काकूट कर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी जेजूचे शिकवणे प्रमाणे स्वतान नितीन आनी मोगान आपलो राजकोरणी कारभार चलोवंक आनी ह्या वरवीं आमचो समाज सुदारूंक वावरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया.
दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर. जायत्या देशांनी आनी सुवातांचेर आमची क्रिस्ती भावा भयणां दुमाळो सोसून आनी आपल्या रोगोत पासून वारून आपल्या भावार्थाक गोवायकी दितात. ह्या तांच्या संकोश्टाच्या वेळार देवान तांकां राखल्यार पुरो, तशेंच हे कोश्ट दितल्या मनशांचे मन बदल्ल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर. मानेवंत आग्नेलाच्या सांत कोरोना खातीर आमी मागुया. पवित्र सोबेंत ताचें बागेवंतपण ओळखून ताका बेगीनूच बागेवंत म्हूण परगटूंक मागतना आमी सगळ्यांनी ताची देख आनी प्रेरणा घेवन बागेंतपणाचो रस्तो दवरूंक बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर. मानेवंत आग्नेलाच्या भक्त्यांनी व्हडा मोगान नोवेनाची तशेंच आयच्या दिसाची तयारी करूंक आपलो सहकार दिला. तांचेर तशेंच तांच्या घोराब्यांची देवान आपली उपोट बेसांवां ओतल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर. पात्रोंग स्पोर्ट्स क्लब हांगासरलीं तरणाटीं आमचे मदें आसात. किरीत भाशेन आपलो खेळ तांणी उदीक आनी उदीक देवाक मानता ते भाशेन खेळूंक आनी आपल्या जिवितान गोवाय कशें तें जावंक उदीक नेटान ते वावरूंक आपल्या खेलगुडी कशें तांणी जेसूक गोवाय दिवंक आनी आपल्या सगळ्या बरोबरच्यांक उदीक मानान लेखूं म्हूण तांचे खातीर आमी मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर. भोव सुर्गींच्या बापा तुजे मुखार आमची मागणी आमी दवरल्यान ती आमकां फावो जाल्यार तूं दी म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. गायन घेऊया C38 पेज नंबर 44. C38. म्हजे हात घे म्हजे पाय घे स्वीकार कर आता कशे तुझो मोग परगट करूं शुभ खबर सगळ्यांक दिवूं तुकाच बापा सोड म्हजे दिता तुका एकारे तुकाच भोगता सोड म्हजे तुजेच ते कोण खाशेले. म्हज्या भाव भयणी मोशान तुमचें बलिदान सूर पदवेदा देवबापाक मानता तसलें साव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनात मोहिमेन आमच्या पवित्र आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोगाळ बापा तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी खरी भोक्ती आमच्या काळजांनी वाडूं आनी सासणाच्या सुखाक आमी पावूं. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित बापा सर पदवीदारान सासणाचे देवा सर कडेन सो ते आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूर तुवें रचलें. ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळीं रोचनां अनुदान करता तुजी सेवा प्रितुमे तुका वाकाणटा. तारोण मेलोली तुजी पोरसां स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिनवासता. तुज्या संतां भक्तांची सभा देखून सगल्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबराचो सर्वेस्पो तूं स्वर्ग आनी संवसार भला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नापी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सूर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्याची सू क्रिस्ताची कूड
आनी रोगोत. आपलीच कुशीन कुश्ट मरोन सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका आदीन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडे. हो, तुमी सोमेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमची पासत समोर पुंची. तेसपुरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुडे. तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची कास. नवे आनी सासणी कोराराचें हें रोगत. पातकांचें बोगसोनी मेरच्याक तुमची पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्ताचो गूट पोरगो टुया तुझ्या कुसा आनी पुनर्जीवन पोना वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मोरनाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्ती पडी उगडास करता. ओ जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत जाल्यार आम्हा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितमीचेर विस्तारलेचे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरे आमच्या गवडी बापाक आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनः शिवणपणाचो बरवंसो धरून मेल्यात ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजी इश्टाकुतीन मेल्ल्या समेस्तांक चेंपो जोरीत मुखार मोड पडूंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची एवेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माये सांगातीक चपोती बागेवन सुसे बागेवन धर्मतान सर काडी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगात तुजी मोय मागावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याची सुवरवी त्याची सुसांगता त्याची सुताय पवित्र आत्म्याच्या एकपण सर्पोद्वेदार बापा सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सुरोनराची आज्ञा मनान धरून शिसून शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो पिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या मनशांक तशी आमची पातकां बस आनी आमकां थरणे पडूं नाका पण वायटांतली आमकां. सर्वेस्परा सोर वायटांतले आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरोंडरा जेजू क्रिस्ताच्या नांव आमी बरोवशान उतरेकता तर आमकां तुजें उदार काकलुतें सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक आजून की पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मताक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिसका जी कुशे परमे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येताय राजपूत चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सभे आसूं. तुमचे सगळे माय मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप कातले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप कातले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती
शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगले आमी सुभागी. सुमयान ते म्हजे भितर येवचें म्हाका कळना, पूण तुज्या एकाच सुवार म्हाका भलायकी मेळटली. गायन घेऊया D40 पेज नंबर 69 D40. आत्मिक कुमयाव खातीर मागणे. मोगळा जेजू, मोगळा तूं जेजू, भोव पवित्र संस्कारां तूं भोव पवित्र संस्कारां हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोत मानता. हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूंवन हांव सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. आशेता. हे घडयेक एक घडयेक तुका हांव तुका हांव संस्कारांत घेवन संस्कारांत घेवन शोकना म्हणटच शकना म्हणटो आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी म्हज्या काळजान ये. तूं म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेंगयता आक्कोच आनी आख्खीच तुका एकपडटा. तुका एकवडटा. तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. Sorge undo Jesu dilo Amka oslo, favor naslo, amco Jesu, żewol calo, amcze atmi, Bóg Paulo, Jesu, wegituje, od moduka, Jewu grauta, Jesu, wegituje, od moduka, Jewu grauta, sorgi dziewo, Jesu dita, abli kurmas, somor pita, deva mendro, apun sata, amamunsha, kahung dita, Jesu, begituye, od motuka, Gewu grauta, Jesu, begituye, od motuka, Gewu grauta. प्रार्थुया.
प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस रगत घेतलां. हें संस्कारलोलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फरमायलां. ह्या पोसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडय म्हूण कालतेपणी तुजे लागीं आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. बाबा भयणीनो, फाल्यांचे दिसा गोंयांत रेलिकेची दाखोवणी आसा. म्हणटकूच फाल्यां आमचें मीस सकाळचें 6:30 वरांचें जातलें. चोत्र आयदूची फाल्यां एकाच दिसा मीस जातलें 6:30 वरांचेर. सर्वेस्पो तुमचे सव्या आसूं तुमचे सभे आसूं. आनी सूर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे कोरुत्कार. उत्सवीक वर्साक मागणें. सर्वेस्परा देवा, आमच्या मोगाळ बापा, काळा काळी तूं मनशाक आपयताय, आकारताय आनी पाठयताय. बागेवन फ्रांसीस शावेराच्या आपोणे आनी मिसांवा पासत आमी तुका दिनवासता. तुज्या पुताच्या कुसाची नोदो तिराव. ताचे मन बदलप जालें. संवसारी मान सोडून मिशनरी उर्बेन शुभ वर्तमानाचो तो दिरादीक परगटना जालो. ताचे रेलिकेची दोबाशीक दाखोवणी. तशेंच 2025 उत्सवीक वर्सा आमी तयार जातना पवित्र कुसाच्या बळान आमचो एकचार तिराय. तुज्या उतराच्या उजवाडान आनी परिशदेक मनान तुवें दिल्लें मिसांव सहभागिरीपणान फुडें व्हरूंक आमची पावलां उसवाडाय. अशें पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तीन संवसाराक बरोवंसो दितली शुभ वर्तमानाची उर्बिवून परगटणारा आमकां कोर. आमेन. गायन घेऊया U16 पेज नंबर 239. U16. पात्राक नेला आमच्या इश्टा, आमकां तूं सांडूं नाका. ह्या परदेसांत आमकां दार, स्वर्गा